सद्या हांव पावल्लो आसा म्हापशां बोडगेश्वर जात्रेक। पळयात म्हाज्या फाटल्यान देवूळ आसा। आज थोडीशी म्हायती तुमकां दिता। आमचे बरोबर आसा आज म्हाजे इश्ट बाब दुर्गेश, तशेंच बाब अंकुश, संकेत आनी हो सतीन, अशे आमी 5 जाण हांगा भोंवपाक आयिल्ले आसात ह्या जात्रेक। एक बोडगिनी जात्रा म्हणून एक फामाद अशी ही जात्रा आसा म्हापशेची। एक तांचें दैवत जें आसा तें एक कुलदैवत अशें म्हापशेकारांचें, आनी व्हडा उमेदीन ही जात्रा ते हांगा करतात। सामके खूब लोक, सामके रश आसता ह्या जात्रेक। तेन्ना तुमी जाणा शुभ्रमा जे आसा सगळे गोंयची अस्मिताय सुंदरताय दाखोवपाचे म्हाजे परीन प्रयत्न आसता। आज तुमकां थोडीशी म्हायती दिता। म्हळ्यार पळय हांगा पळयात ही फेरी, आनी लोक सगळे लायनीन रावल्यात ते पळय ते माटवा भितर। आनी ही थोडी फेरी आसा। ही पळय हांगा हो स्तंभ आसा, हो स्तंभ देवळाच्या मुखार आसा आमच्या बोडगेश्वराच्या। पळय तें देवूळ आसा बोडगेश्वर देवूळ। ताका कणकेश्वर बाबा म्हणून वळखतात। आनी एक ताजी ख्याती एक आसा की तो आंगवण करता, ती आंगवण रोखडीच पूर्ण करता, आनी पूर्ण करतकच ताका केळ्याचो घडाय अर्पीत करप आसता, एक प्रथा आसता। आतां ही पळय सगळे मदीं फुलकारां आनीक बाकीचे सारे सगळे फेरीवाले आसात। व्हडली फेरी आसा ती, भोंवपाक गेल्यार टायम मेळपाना, तरी थोडे कॅप्चर हांव करता। हे पळय आतां परत एकदां देवळाचें तुका झूम करून देवूळ लागीं हाडून दाखयता। म्हाका दिसता भेट घेता जाल्यार 2 वर तर जाय ह्या देवाची भेट घेता जाल्यार। हे पळय फुलकार आसात। आनीक सांगपाचें म्हणल्यार ह्या एक नॉर्थ सायडीक एक फामाद अशें हें देवूळ आसा। आमगे फातर्पेर जात्रा पळय जाता तशीच हांगा बी व्हडा उमेदीन जात्रेक लोक फेरयेक लोक येतात आनी फेरीवाले आसतात। खूब तरेची फेरी आसात आनी तितूंत जॉयंट व्हिलां बी आसता, ती मागीर तुमकां हांव दाखयता। सद्याक हे पळय आमी मातशे अशे भोंवतात फेरयेक, आनी फेरयेन भोंवून मातशें एक खंय खंय कितें आसा तें मातशें आमी ताजेर एक नियाळ करतात। तेन्ना पळय सद्याक आतां पळय ही जॉयंट व्हील आसा तें तुमकां दिसता पयस आसा आमी, मागीर हांव तुमकां लागीं व्हरता। तेन्ना आयज आमी हो व्हिडियो केला, एक तुमचे मुखार हाडपाचो प्रयत्न केला। म्हाजे परीन हांवें, तुमी जाणात म्हाजी व्हिडियो जे आसता ते सुंदरताय दाखोवपाचे म्हाजे परीन प्रयत्न आसता। हिस्टोरिकल स्टोरी दाखोवपाचे प्रयत्न आसता। चड अशे व्हिडियो तुमी म्हाजे लायक करात। चड जाण अशे म्हाजे सबस्क्रायब करनात जाल्यार तुमकां सबस्क्रायब करात। पळय हो आसा जॉयंट व्हील। तेन्ना सगळे लोक भुरगे मजा घेतात। तेन्ना हो व्हिडियो तुमचे म्हाका दवरला, आवडल्यार लायक करात, शेअर करात। म्हाजें चॅनल शुभ्रमा इव्हेंट्स चॅनल आसा तें सबस्क्रायब करपाक विसरनाकात।